एकदम बरें दिसलें कारण हो जो प्रोग्राम पळय आसा तो एक्चुअली मोदी सरकारानूच हे केल्लो आसा म्हणजे 10,000 FPC ऑल ओव्हर इंडिया म्हणजे प्रत्येक तालुक्यान एक अशी गोंयाय बी ही स्कीम सुरू जाल्ली आसा आणि आमच्या उत्तर गोंयान 5 तालुके आसलेल्यान 5 हे फार्मर प्रोड्युसर कंपनी सुरू जाल्ली आसा आणि सावथाकूय सुरू जावपाची आसा आणि हातून काम करता आसतना सगळ्या शेतकऱ्यांक संघटीत करून तांकां ह्या कंपनीचे शेअर होल्डर करचे पडटा, मेंबर करचे पडटा. प्रत्येक जण 2-2 हजार रुपये कंट्रीब्यूट करता आणि तितलेच शेअर कॅपिटल सेंट्रल गव्हर्नमेंट दिता आणि साधारण सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची टोटल 18 आणि 15 33 लाख मदत असता आणि अशें एक्सपेक्टेशन आहा की शेतकऱ्याचे इन्कम वाडप. ते पंतप्रधान मोदीन म्हणला की डबल जावपा जाय इन्कम म्हणून ते करप, तांच्या मालाक बरो हे मेळोवन दिवप आणि त्याच बरोबर व्हॅल्यू एडिशन करप. कारण व्हॅल्यू एडिशन जर केलें, प्रॉडक्ट जर तयार केले जाल्यार शेतकऱ्याच्या मालाक बरी हे मेळूंक शकता. काम खूब मोठें आसा. फक्त एक कितें आसा, ह्या सन्मानान एक हे मेळ्ळें म्हणजे उरूप मेळ्ळो करपाक. कारण मोठें आसा, चॅलेंजींग आसा, स्पेशली गोंयच्या हातूंत. कारण तरुण वर्ग पळय आसा तो शेती कडेन वळना. आपले जागो आसतना सुद्दां वेस्ट लँड दवरता, फॅलो लँड दवरता. तांकां सगळ्यांक मोटिवेट करून तांकां ह्या एकंदर हातून कामाक लावप आनी शेतीचें उत्पादन हाडप हें खरंच एक चॅलेंजींग काम गोंयांत आसा. तरी पूण गेल्या 2-3 वर्सांचो आमचो प्रवास जर पळयलो जाल्यार गेल्या वर्सा आमी सादारण 20 लाखाचो टर्न ओवर केलो. बांयगिणी म्हणटा ते आमचें ऑफिस काम स्टॉल हे आमी उगडला, आउटलेट उगडला, जातून शेतकऱ्यांचे विविध जे इनपूट आसात, मागीर खत आसत, बाकीच्यो कांय गोश्टी आसात, तांचें सामान घेवप, ते विकप, ह्या प्रकारचो धंदो आमी थंय सुरू केल्लो आसा. अजून पर्यंत सादारण 300च्या वयर म्हणजे 312 जे शेतकार आसात तिसवाडी तालुक्यात तांकां आमी मेंबर शेअर होल्डर केल्ल्या. आमचो असो हे आसा की 750 जे शेतकार, तर 750 शेतकारांक जर आमी शेअर होल्डर केले जाल्यार सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक आमकां 15 लाखाची एडिशनल कॅपिटल मेळटा. म्हणजे आमचे 15 लाख, तांचे 15 लाख, अशे 30 लाख. आणि ते जर केले जाल्यार आमच्यांनी भांडवल बँके कडल्यान आनी ताकाय बी मदत आसा मागीर उबें करूं येता, ज्या हातून आमी एखादो व्हॅल्यू एडिशन वेगवेगळे प्रॉडक्ट तयार करप, शेतकऱ्यांक मोटिवेट करप. त्याच बरोबर आमचो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा, त्या एअरपोर्टा वयल्यान आमच्यांनी शेतीचे जे हे आसा प्रॉडक्ट ते एक्सपोर्टूय करूं येता. म्हणजे इवन रॉ प्रॉडक्ट म्हणजे मस्काच्यो सांगो म्हणा, आंबे म्हणा, काजू म्हणा किंवा इतर तरेतरेचे व्हेजिटेबल हे पळय आसा व्हेजिटेबल, ताका बरी मागणी गल्फ आनी बाकीच्या हातूंनी आसा. तेंय बी करपाचो आमचो हेतू आसा. पण त्या खातीर कांय शेतकऱ्यांनी, खास करून तरुण शेतकऱ्यांनी फुडें येवपाची गरज आसा. आपल्या कडेन जी ल्हानशी सुद्दां जर जमीन आसा, मोठी आसाच जमीन, पण ल्हान सुद्दां जर जमीन जर आसा, तातूंत आज वेगवेगळ्या तंत्रज्ञानाच्या आधारे बऱ्या प्रकारचे प्रॉडक्ट शेतकरी प्रॉडक्ट काडूंक शकता, ते एक्सपोर्ट करूंक शकता. आनी आमकां खबर आहा की खावपाचे जे प्रॉडक्ट पळय आसा न्ही, तांकां हे खंयच ना, ते खंय खपतात. आमच्या गोंयांतूच इतलो हे आसा, डिमांड आसा. समज आमी हे करिनासतना म्हणजे कॅमिकल वापरिनासतना जर आमी वेगवेगळे प्रॉडक्ट केले, आमच्याच गोंयांत जे पळय अशे कांय हाय इन्कम ग्रूप, मिडल इन्कम ग्रूप लोक पळय जे सोसायटीज आसात, जे हावजींग सोसायटीज आनी बंगले आनी हे विलास, हातून जे लोक पळय आसा दे आर इंट्रस्टेड इन बायींग. हे आमी करूंक शकता. आनी ते जर केले जाल्यार एखादो आतां जे म्हणलें लखपती दिदी म्हणले आनी कितें म्हणलें, सरकारची इतली मदत आसा की ती घेवन अशा प्रकारचे उपक्रम करपाक. सो चॅलेंजींग आसा. आमी ती मोग दवरल्या. कालूच आमच्या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्साची मिटींग जाली. आमी 750 मेंबरचो जो पडाव आसा तो 31 डिसेंबर पर्यंत पूर्ण करचो. कारण आमकां टोटली मागीर बिझनसाचेर हे करपाक जाय, कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय. साधारण 5 वर्सां भितर आमकां आमच्या पांयाचेर उबें रावपाक जाय. आज आमचो CEO आसा तो एक बरो CEO आसा, जो आमचे एक एग्रीकल्चरल ग्रॅज्युएट आसा, तो प्रोएक्टिवली काम करता. आनी कांय वर्सां भितर जेन्ना सरकारची मदत ही पूर्ण जातली तेन्ना हांचो पगार आनी सगळ्या प्रकारचे आमकां पळोवपाचें पडटलें. सो इट इज चॅलेंजींग. पण आयच्या ह्या हातून पुरस्कारान एक हुरूप आयलो की हें काम आमी करुया आनी तें सक्सेसफूल करून दाखोवया. आनी प्रायम मिनिस्टर तो 10,000 FPC
आनी बऱ्यो एफ पी सी म्हणजे बऱ्यो एफ पी सी बाकीच्या राज्यांनी काम करतात. हांगा मातशें चड चॅलेंजींग आसा ते करपा खातीर हुरूप आयलो आनी आमी ते करून दाखयतलो अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं.